घातलेलो की हांगा रिटेनिंग वॉल जावचो, कित्याक जी जमीन आसा ती दचकता आनी सकयल जी माती आसा ती सकयल पडटा आनी ताकाच लागून ही जी रिटेनिंग वॉल आसा ती प्रायोरिटीचेर घेवन आमी हेजें काम घेतलेलें आसा. ऑलमोस्ट 20 लाखाचो हो प्रोजेक्ट आसा रिटेनिंग वॉलाचो. 40 मिटर लेंथ आसा. स्टार्टींग हो जो कल्वर्ट आसा त्या कल्वर्टा कडल्यान फुडें पासून 40 मिटर्स लेंथ आसा आनी हें जें काम आसा हें खंय ना खंय आमचे जे लोकल्स आसा हांकां बेनिफीट जातले.